उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 4 आणि वोळ 7 एक पटी ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ आणि अवस्वर 4 वोळ 7. पहिले आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. या वोळ 8 पहिले ऐका. 8 जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 8. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 वोळ 8 ऐका. कायनानं आपल्या भावा आबेलाक म्हळे. कायनानं आपल्या भावाक आबेलाक म्हळे आम्ही भायर शेताक या. आम्ही या भायर या. आम्ही शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते असताना आणि तशें सांगून शेतांत उक्त्या जाग्यार ते असताना कायनानं आपल्या भावाक आबेलाक धरलो. कायनानं आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आणि ताका जिवेशी मारलो. आणि ताका ताणे जिवीशी मारलो. तेन्ना सरस्परान कायनाक विचारले. आणि तेन्ना सरस्पर उलयता. सरस्पर देव कायनाक उलो मारता आणि म्हणटा कायन कायन तुजो भाऊ खंय आसा. तुजो भाव आबेल खंय आसा. मोगाच्या भावा बहिणीनो हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक तेंच सवाल आज देव विचारता. तुजे आनी म्हजे आमचे नांव उलोवन विचारता खंय आसा तुजो भाव आनी खंय आसा तुजी भयण. आमची जाप कितें. आमी आमची जाप दिवच्या पयलें कायनान ताची जाप दिली. कितें म्हणटा कायन ऐका. ताणें जाप दिली. कायनान जाप दिली हांव नेणा. कायन कितें म्हणटा हांव नेना. हांव नेना. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें. हांव कितें म्हज्या भावाचो राखोले गे. म्हाका विचारताय खंय आसा तुजो भाव म्हणून. हांव नेना. आज तेंच सवाल तुका आनी म्हाका देव विचारतना काही ना बरें आमी म्हणटा न्ही हांव नेना. हांव कितें म्हज्या भावाचो राखोले गे. हांव नेना. हांव कितें म्हज्या भयणीचो राखणो गे. पण देवान कितें म्हळें. सरस्परान म्हळें. सरस्परान कायनाक म्हळें कितें केलें. कितें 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 केलें तुवें. कितें केलें तुवें. आयक आयक. भुंयतावन धरणीतावन तुज्या भावाचें आबेलाचें रगत म्हाका सरस्परा देवाक बोब मारता. कितें केलें तुवें. आनी तूं म्हणटा हांव नेना. हांव म्हज्या भावाचो राखोले गे. पूण देव जाणा. हांवें आनी तुवें आमी कितलेंय म्हळ्यार हांव नेना. पूण देव जाणा. भावा भयणीनो हे सवाल तुका आनी म्हाका आज देव घालतना ह्या सवालाची जाप आमकां मेळटा. देवान तुका आनी म्हाका सगळ्या परजेक मनशा कोळाक दिल्ल्या 10 उपादेसांत. आनी देवान दिल्ल्या 10 उपादेसां पैकी पयले 3 उपादेस म्हाका आनी म्हज्या देवाक संबंद जाल्ले. म्हणजे म्हजो आनी म्हज्या देवा मदलो संबंद कसो आसा म्हण दाखोवन दिवचे. पण देवान दिल्या 10 उपादेसांत 4थो उपादेस जावन आसा म्हजो म्हज्या आवय बापाय कडेन कसो संबंद आसा म्हण दाखोवन दिवंक. पूण 4 10 पर्यंत उरिल्ले 6 उपादेस देव आज तुका आनी म्हाका ह्या सवालाक जाप दिता. खंय आसा तुजो भाव. खंय आसा तुजी भयण. देवान दिल्लो व्हडलो उपादेस कितें तुमी जाणात गी. मार्काच्या वांजलांत अवस्वर 12 वोळ 28 ते 30 पर्यंत आमी वाचता तर तुका आनी म्हाका आमकां समजता. मार्काच्या वांजलांत अवस्वर 12 वोळ 28 ते 30 पर्यंत म्हणजे मार्क चॅप्टर 12 वर्सेस 28 to 30. देवाचें उतार कितें सांगता ऐका. मार्काच्या वांजलांत शास्त्रामधलो एकलो जेजू साधुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. शास्त्रामधलो एकलो येता. शास्त्री म्हळ्यार जाणटो म्हळ्यार शिकिल्लो. सगळें शास्त्र जन आसलो. सगळो पवित्र पुस्तक वाचून तो जन आसलो. आनी तसलो शास्त्रामधलो एकलो येता आनी जेजू लागीं विचारता. जेजून ताका सारकी जाप दिल्ली पळो.
जेजून ताका सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो. तो मुखार येता आनी म्हणटा सर्व उपादेसा भितर सर उपादेसा भितरलो पयलो खंयचो पयलो उपादेश खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजू सवाल करी लागलो आनी जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेश पयलो उपादेश हो आयक तूं इस्रायल आयक तूं इस्रायल आयक तूं म्हजे परजे सरस्पोर आमचो देव सरस्पर तुजो आनी म्हजो आमचो देव तो एकलोच धनी तो एकलोच तुजो आनी म्हजो आमचो धनी सगळ्या तुझ्या देखून काळजान त्या देवाक एका खऱ्या निसा देवाक सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान विश्वासपणान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान म्हणजे आणि समजोनेन जाणवायन आणि सगळे तुझे सक्ते सगळ्या तुझ्या सक्तेन कुडीच्या मोतीच्या काळजाच्या आत्म्याच्या सक्तेन सरस्परा तुझ्या देवाचो सरस्परा तुझ्या देवाचो तुवें मोग करसो तुवें मोग करचो आणि दुसरो हो आणि दुसरो हो तुझो करताय तसो तुजो करताय तसो तुझ्या पेल्यासो तुवें मोग करसो. ऐकालें गे भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका हांगासरल्या हर एकल्याक पयलो उपादेश देवाचो मोग करूंक देखून ताणें सांगलें 10 उपादेशांतले पयले 3 उपादेश म्हजो आनी देवाचो संबंध कसो आहा म्हण आमकां दाखयतात. पूण दुसरो उपादेश हो तुजो तूं मोग करताय तसो तूं तुज्या पेल्याचो मोग कर. देखून पेल्याचो मोग करचो म्हळ्यार कितें आज गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता देवाच्या उतरा मुखांतर आनी दाखल्या मुखांतर. हांवें सांगलें 10 उपादेशांतले पयले 3 उपादेश देवाक आनी म्हाका संबंध जाल्ले. 4थो उपादेश म्हाका आनी म्हज्या आवय बापाय संबंध जाल्लो. पूण 5व्या उपादेशांतावन 10वो उपादेश पर्यंत म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंध जाल्लो. तरी तुजो आनी म्हजो आमचो पेलो कोण? तुजो आनी म्हजो आमचो भाव कोण? तुजी आनी म्हजी आमची भयण कोण? खंय आसा तुजो भाव म्हणल्यार सवालाक जाप कितें? म्हाका भाव नात, हांव एकलोच भाव, उरिल्ल्या सगळ्यो भयणी नेंगे. खंय आसा तुजी भयण म्हणल्यार सवालाक जाप कितें? म्हाका दुसऱ्यो भयणी नात, हांव एकलेंच भयण, उरिल्ले म्हाका भाव नेंगे. आवय बापाय उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कोण तुजो भाव कोण तुजी भयण म्हणल्यार देवाचें उतर सांगता. 10 उपादेशांतल्या त्या 5व्या उपादेशांत आमी वाचता म्हणजे निर्गमनाच्या बुकांत आवस्वर 20 आनी वोळ 13. 5वो उपादेश कितें म्हणटा? एक घडी उडासा काडा, जीवशी मारी नाका, जीविशी मारी नाका. ताच्या पयलीं आत्तां आमी कितें वाचलें? उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 4 आनी वोळ 8. कायनान आपल्या भावाक आबेलाक म्हळें या आमी शेताक या आमी सुकणी मारूंक या. आनी शेतान ते आसतना ताणें ताका धरलो आनी ताणें ताका जीविशी मारलो. आनी 5वो उपादेश कितें म्हणटा? जीविशी मारी नाका. हांगासरल्या तुवें या हांवें हांगासरल्या कोणें तरी जीवशी मारलाय? कोणाचो जीव काडलाय? कोणाची गोमटी म्हणी चिड्डिल्या? कोणाय की गुटान लिपोवन पियोंक दिवन लगाट काडल्या? कोणाय की सांगोन म्हणी ताका सुरी घाल्या? कोणाय की कोणी पळय ना म्हणून काही उबार तो लुटून घाल्या? ना नेंगे, हांगासरलो हर एकलो जीवशी मारला, हर एकल्यान जीवशी मारला. ल्हानांनी तशें व्हडांनी हर एक दीस रेत्रे घेतलेल्यांनी सयत हांगासरल्या हर एकल्यांनी जीवशी मारला. हें आज हांव तुमकां दाखोवन दिता. जर तर तूं या हांव हांगासरले आमी कोणी जुवांचें पयलें पत्र 3रो आवस्वर आनी 15वी वोळ सांगता 1 John chapter 3 and verse 15. जर तर हांगासरल्या तुवें या हांवें कोणें तरी, ऐका, चीत दिवन ऐका, देवाचें उतार आयकून समजून घेया. कोणाय की तुका आनी म्हाका आमकां कोणाचो द्वेश आसा, राग आसा, कोणाचे हगे आसा, कोणाचो मोसोर आसा, कोणाचेर आमकां पारीकपणाची भोगणां आसात, तर हांवें आनी तुवें आमी ताची खुनी केल्या म्हणजे ताका जीवशी मारला. जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 3 आनी वोळ 15. ऐका, 1 John chapter 3 verse 15.
आपल्या भावाचो द्वेष करता तो आपल्या भावाचो या आपल्या भयणीचो द्वेष करता तो हर एकलो खुनीगर सई देखून तुका या म्हाका हांगासल्या कोणायचो द्वेष आसा जावं दी तुज्याच काश्या भावाचो काश्या भयणीचो तुज्याच घोवाचो या तुज्या बायलेचो तुज्या आवयचो या तुज्या बापायचो या तुज्या देराचो या तुज्या भाव्याचो तुज्या वणयेचो या तुज्या भावजेचो या तुज्या सुनेचो या तुज्या जवयाचो या तुज्या पुताचो या दुवेचो नातवाचो या नात्रांचो शेजारच्यांचो आनी कोणाचो जावं दी एक क्रिस्तावाचो या अक्रिस्तावाचो या आनी कोणच्याय मनशाचो द्वेष तुका या म्हाका आमकां आसा तर हांवें आनी तुवें आमी ताका जिवीशी मारला देखून द्वेष राग हगे मोसर जिद्द परीकपण पोटजाळ तुका या म्हाका आमकां आसा हांवें आनी तुवें आमी ताचें या तांचें जिवीत नाश केलां या विबाडलां देखून जावं पर आमी सुरी घालूंक ना जावं पर कोणाची गुमटी कातरूंक ना जावं पर कोणाची गुमटी चिड्डूंक ना जावं पर कोणाक हांवें कितें पॉयझन म्हणजे वीख घालूंक ना या जावं दी कोणाक पयशे दिवन कोणाक आमी लगाड काडूंक ना जर तर तुवें आनी हांवें आमी कोणाचो द्वेष केला तर आमी कोणीगार म्हणटा देवाचें उतर आमी जिवशी मारला म्हणटा देवाचें उतर मात्र न्ही आमच्यो जिबेनी केल्ल्यो कोणयो जिबेन कितल्या जाणांक आमी जिवशी मारला तुवें आनी हांवें आमी जिबेनी उलोवचें उसारचें उसारलेली हर एक गाळ जावन आसा 5व्या उपादेसा विरोध केल्लें पाताक आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत माथेवाचो वांजेल आवस्वर 5 आनी वोळ 21 आनी 22 कितें म्हणटा ऐका माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 वोळ 21 आनी 22 आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां मालगड्यांक पुर्वजांक आमच्या वडिलांक आदल्यांक सांगलें तुमी आयकलां कितें म्हणून जिवेशी मारी नाका जिवेशी मारी नाका कोणाय लागाड काडी नाका म्हणून मोयजे मुखांत मालगड्यांक सांगलें तुमी आयकलां आनी जो कोण जिवेशी मारता आनी जर तर आमी कोणी जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे जडतेक ताका नीती सभेचे झडतेक उबो करी जाय पूण हांव तुमकां सांगता पण जेजू म्हणटा ही जेजूची उतरां हांव तुमकां सांगता हांगा आसलें आयका हर एकलें आयका जर तर आमी हर एक पिटी येवन देवाचें उतार आयकोन रेतेरेन तांकां येवन बसोन हें सगळें आयकोन जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता कोण आपल्या भयणीचेर रागार रावता कोण आपल्या पेल्याचेर रागार रावता ताका नीती सभे मुखार हाडी ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण आपल्या भावाक आनी कोण आपल्या भावाक या भयणीक पेल्याक अरे पेद्दा म्हणटा अरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीक सभे मुखार ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय आनी जो कोण ताका अरे पिशा आणि जर तर तू तुझ्या भावाक या बहिणीक पिशा पटपशा बिकनेशा बेवारशा शा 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 म्हणून शायन कंपनी सुरू करताय ताणे एम कोंडाच्या उजांतला ऐका लेंगी हर एक गाळ तुका एमकोंडाक व्हरता हर एक तुवें घालचो शिराप तुका एमकोंडा व्हरता हर एक तुवें रागान या हग्यान या मोसरान या गर्वान या हंकारान तुझ्या भावाक या भयणीक घाल्लो शिराप या दिल्ली गाळ तुका खंय व्हरता एमकोंडाक व्हरता कित्याक देवाचे उतार सांगता कितले वेळी तिरकन तुजी जीप सांबाळी नाही कांय फायदो ना उठला बसला शिराप घालताय गाळी येडताय काय फायदो ना रे तिरकन थेर सामोरिकन मिसाक वचून ओडले कापाटी पोवन सगळ्या मुखार हांव मागण्याक वेता हांव रेतिरेक वेता हांव हात जोडून दोळे दांपून रावता काय प्रयोजन एम कोणाची वाट तुवें धरले 2 दिसां पयलें एकली भयण म्हाका फोन करून सांगता फादर म्हाका सांगूं नाका पूण तुमकां सांगता फादर म्हजी सासू माय कळनासतना न्ही रेतिरेक येता फादर 21 सोनार सुखाना फादर पण गारा येऊन दिता गाळी शिराप फादर उठुल्या बसल्या घालता शिराप आणि तिजे एक उतार तिने उसारले सोनार हर एक दीस म्हाका मात्र मेळिल्ले हर एकल्यांक कितें फायदो फादर तुमी ते देवाचे उतार दितात ती आयकता पण गारा येवन ती म्हाका गाळी येडटा शिराप घालता फादर एम कोणाची वाट
देखून हर एक उतार भाव म्हण तुवें या हांवें कोणा की शा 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 बिकणे शा पटपट शा बेवार शा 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 म्हणून गाळी येतल्यात चा पुता चा पुता चा पुता म्हणून चा पिवयल्या या डे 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 म्हणून सकाळ सांज पर्यंत गाळी येटून तिका बरें करून दीस सुरू केलाय एम कोणाची वाट देखून आमी हांगा आसले हर एकली हांवें सांगलें हर एकली कोणी गारा म्हणजे जीवशी मारला चिंतलाय लोतर गेल्ली तर येपटी मार म्हज्या वाट्या वयली कोणी वण मेल्लें तर येताना पाटी येताना कोणी वण घाल मारलो तर कोणाच्या मोरान आशय लाय मोतीन चिंतलाय जीवशी मारलाय म्हणाय हस हट वीक पिये दरी कान घे हस दर्यान तोड म्हणाय जीवशी मारलाय काय जाण भोगला राखोन आसा म्हातारो म्हातारी सासूमाई वो मांव केदाळ्यात येपटी तोंडसून उस्वास सोडटा म्हण राखोन आसा भोगला जीवशी मारलाय देखून भाव बहिणीन मात्र तुझ्याच कुडीसो नाश केलाय पियोन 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 तुझ्या आवक होगडायलाय लिवा रंगा फुटला तुवें तुजीच कुणी करूंक या तुकाच तुवें लागाड काडूंक तुवें वाट धरल्याय देखून आज हांगा आशिल्ल्यांनी आमी हर एकल्यांनी एक ना एका रितीन दुसऱ्याक जीवशी मारला या जर तर कोणी जीवघात करूंक तूं कारण ताणे हाणे आनी ताणी जीवघात करूंक तूं कारण तुजे वरवीं सोसूंक जायनासतना तुजे मार तुजे उलोवणे कोणी जीवघात केला जीवशी मारला आनी कोणाची जावं हांव कोरपणार एका जरी जिवितांत तुवें गर्भपात केलाय जीवशी मारला एक डॉक्टर जावन एक नर्स जावन एका क्लिनिकांत तुवें गर्भपात केलाय करयलाय खर्चांक तुवें सहकार दिलाय जीवशी मारलाय देखून पळया न्ही आज तुजो आनी म्हजो संबंध हेरां कडेन कसो आसा म्हज्या 10 उपादेशान दिल्या कॅसेटींत हें देवाचें उतार गुंडायन तुवें समजून घेवेत थंयसर तुका आयकोंक मेळटा कसलो काळो कसलो वेळ खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव भावाचेर राग केल्यार ताची खूण केल्ल्या बरी पेल्यासो द्वेश केल्यार ताजो जीव काडल्या बरी पेल्यासो मोग कर ताजो तूं मान कर ताका तूं दुखय नाका तुजे बरी पळय ताका देवाचें तेंपल तो ताका तूं खेंडी नाका बाबा बरी पळय ताका मेळटलें बेसांव तुका कसलो खाळ कसलो वेळ खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव उतरां वरवीं दुखय नाका जिबें तुज्या कातर नाका अरे पेद्द मोना नाका पिशा म्हणून आपय नाका सर्गीचो बाप तुका शिक्षा तुका लाभयतलो खायनाचेर पडलो शिराप तुजेर पण पडयतलो कसलो खाळ कसलो वेळ खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव गर्भांतल्या बाळशा केदींस हात तूं लायनाका अवयतावन केदींस ताका विंगड तूं करिनाका गर्भापात केलाय तर शिराप तुजेर पडोन आसा तें नेणटें बाळशें तुजें देवा मुखार रोडोन आसा गर्भापात केलाय तर शिराप तुजेर पडोन आसा तें नेणटें बाळशें तुजें देवा मुखार रडोन आसा कसलो खाळ कसलो वेळ खंय आसा तुजो भाव विसारता तुजो देव देखून तुवें यावें आमी कोणाचो जीव काडला या कोणाची जिवीत विबाडलां या ना देवाचे उतारच आमकां दाखोवन दिता पहिल्याच्या मोगा विशयांत देवाचे उतार आणि देवाचे उपादेश आमकां आनी 61 गुणायन व्हरतात 100 उपादेश
आम्ही वाचता निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 20 आणि वळ 14 कितें म्हणटा ऐका. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 वळ 14 म्हणजे एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 14. प्रद्वार करी नका. प्रद्वार करी नका. प्रद्वार म्हणटाना आमच्या मतीक येता बलात्कारान अत्याचार करण एका दादल्यानं स्त्रियेचो मान लुटला या तिका आपणाच्या कुशे खातीर वापरला म्हणून निंगी. पण देवाचें उतर आमकां आनीक गुण आयन सांगता तुजो मोग हेरांत तुजो मोग एकामेकांत कसो आसा जे म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. मातेवाच्या वांजलांत अवस्वर 5 आणि वळ 20 आणि 7. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 27. प्रद्वाराद असो मात्र नाही आम्ही एकामेका खंयच्या दृश्टेन पळयता त्या वरवीं आमी हेरांची या हेरांचो मोग करूंक आमी सुकता म्हूण देव दाखयता. ऐका. प्रद्वार करी नका. प्रद्वार करी नका म्हणून पुर्वजांक सांगलें म्हणून तुम्ही ऐकला. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. थंय परतून मोइजेतान देवान आपल्या परजेक दिल्लो उपादेश प्रद्वार करी नका म्हणून पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पण हांव तुमकां सांगता जो कोण कोटे आशेन कोण कोटे आशेन एक स्त्रियेचेर एका स्त्रीचेर या एक स्त्री एका दादल्याचेर दिश्ट लायता ताणे आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करणी जाला. वय पळया न्ही भाव भयणीनो. दिश्ट त्या दादल्याचे तुजी दिश्ट या स्त्रियेचे तुजी दिश्ट दिश्टीन या आशेवन चिंतून मनात आठवून केल्लो प्रद्वार. खंयच्या एका स्त्रीचेर खोटी दिश्ट लायता ताणे तिचे लागीं आपल्या काळजांत प्रद्वार आदरला. म्हणजे तुझ्या भावा थंय तुजो संबंध कसो आसा म्हूण दाखोवंक तुजी दिश्ट ताजेर या तिजेर खंयच्या रितीन कितें चिंतून तूं घालताय या पळयताय. म्हणजे सगळ्यांकी देवाची भुरगीं म्हणून सगळ्यांकी देवान रचला म्हणून सगळ्यांकी देवान आपणायला म्हणून तुवें आनी हांवें आमी लेखी जे म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक तुजी या म्हजी मनीस जाल्या हर एकल्याची दुबल्याची जावं दादल्याची या ग्रेस्तांची या आनी कोणाची शिकप्यांची या अशिकप्यांची हिंदू या मुस्लिम या क्रिस्तांव या कॅथोलिक जावं ती हांगा आशिल्ल्यांची या भायल्या गांवांत आशिल्ल्यांची परदेशांची या आमच्या समाजांत कोणी ती जावं दी हर एकल्याची कोड कितें जावन आसा देवाचे उतार सांगता. कोरिंथीकारांक पयलें पत्र अवस्वर 3 आणि वळ 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तावन ऐका. तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही हांगासरलो हांव आनी तूं आमी सगळीं आमी देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा. पळया न्ही गे देव आत्म्या रुपार तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय बिडार करनासा. म्हणून तुम्ही नेणांत घे. तुम्ही नेनांत गे. देखून मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय देखून भाव भयणीनो कोणाकी धर्माच्या लेकार पळय नाका कोणाकी जाती कातीच्या लेकार पळय नाका. तो मार तो कर्ग तो ल्हान जातीचो वट जातीचो तो उंच जातीचो या कीळ जातीचो अशें कोणाकच लेखी नाका. देवा मुखार हर एकली ताच्या सारक्याची न्ही सुरपाची ताच्या मोगाची ताजी भुरगीं. देखून कोणाकच खंयच्याय रितीन हल करनाका. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता देखून सो ताका आकांका तांकां म्हणून ती एक कामाची तो एक कामाचो या तो एक म्हज्या हाताखाल आसलो गुलाम म्हाका जाय जाल्यार बरी हांवें ताका पळयत करयत म्हणून चिंतून नजो. कित्याक हर एकल्याच्या कुडींत देव आत्म्या रुपार बिडार करता. आनी कित्याक हर एका मनशाची देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. ऐकलें गे. जर तर आमी कोणायकी नाश करता देवाचे उतार सांगता देवाचे मंदिर जावन अशी कोणाची कूड आमी नाश करता देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र. देवाचे मंदिर पवित्र. देखून भावा भयणीनो हर एकल्या थंय देव येवन बिडार करता. देखून कोणायकी आमी ल्हान दिश्टीन पळोवचें न्ही कोणाचो आमी फायदो जोडचो न्ही म्हणटा देवाचें उतार. देखून जर तर आमी कोणायकी त्या दृश्टीन पळयता केवळ प्रद्वार आदर्श मात्र न्ही कोणायकी आमी एक वस्तू म्हणल्यार बरी लेखता. कोणायकी आमी एक ल्हान कीळ जात म्हणून लेखता. आमी तिचो या तिच्या कुडीचो या ताच्या कुडीचो आमी फायदो सोडला. म्हणजे प्रद्वार आदारन आमच्या पेलाचो मोग करूंक आमी सुकल्या म्हणून देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. मात्र न्ही जर तर आमी आमच्या सुकुडीचो फायदो आमी जोडला देवाचे उतार सांगता आजकाल आयच्या पेपरार या कालच्या पेपरार
जायत्यांनी ताच्या कुडीचो भंगस्थळ करचो. तुजी म्हजी आमची कूड देवाचें मंदिर जावन आसो म्हणून देवाचें उतर सांगता जाल्यार आमच्या कुडीचो आमी पोस करता आनी आमी मनसुगेन आमची कूड सांबाळच्या बदलाक जायते फावटी आमी पथका कारान जाता. कालच्या पेपरार दाखयलां कशें मनीस आपल्या कुडीचेर टाटू घालन नाना नमनेच्यो अलंकृत कृत्यो करता. ते देवाक मेसवान. आमी आदल्या हप्त्यान गोंयांत आसतना आवय म्हणाली फादर म्हज्या दुवेक सांगा फादर ताका टाटू घालूंक जाय खंय फादर ताज्या हातार. ताका सांगा फादर पवित्र पुस्तकान बरयलां आनी ते देवाचे खुशे विरोध म्हणून. देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या कुडीचो आमी खुद्द आमी फायदो जोडटा. ह्या कुडीक दुसऱ्यांक आमचें तें आकर्शण करचे खातीर आमी सोबयता अर्दें कुरें न्हेसोन ह्या फॅशनाकन ह्या दुसऱ्यांक ताळणेक घालचें तसलें न्हेसन घाल. एक फावटी जाल्ली गजाल हांव तुमकां सांगता. एकली म्हाका मेळूंक आयली आनी ती म्हणटा म्हजो घोव म्हाका लागीं येना त्यो आनीक बायले सशी येता. मागीर ही आयिल्ल्या वेळार कशी न्हेसोन आयल्या अर्दें कुरें न्हेसोन आयल्या आनी सीदो सांगलें तूं अशें न्हेसोन दुसऱ्या दादल्यांक तूं आकर्शीत करतना तुजो दादलो तुजे सशी येताय तुका सोडून दुसऱ्याक धरता तो. सीदो सांगलें हांवें तिका तूं कशें न्हेसलाय अशें न्हेसोन तूं भायर भितर वताना तुका पळयल्लें खंयच्या दिश्टीन पळयता तुका एक बाजारी म्हूण चिंता तुका न्ही. आनी तुज्या दादल्या मुखार तुवें तशें चल्ल्यार तुजो दादलो तुका मानता गी लेखता गी. देखून भावा भयणीन आमी जायते फावटी आमी कारण जाता. आयल्या वार एका पुलीस ऑफिसरान सांगिल्लें आज अत्याचार सडला बलात्कार सडला गँगरेप सडला. आज जायत्या जाणांक वय गँगरेप करन तांकां जिश्टी मारतात कारण बायल मनशां आनी तांणी न्हेसची न्हेसन आनी तांणी करचे अवतार म्हूण तांणी सांगिल्ल्याक जायत्या बायल मनशांनी आवाज उठयला. देखून भावा भयणीनो देखून आमी खंयच्या रितीन न्हेसता त्या वरवीं आमी कितें उलयता त्या वरवीं आमी खंयच्या रितीन पळयता त्या वरवीं थोड्यांचे खाली दिश्ट पुरो तेजो कळटा हां ती वो आपयता या ती आपयता. देखूनच जावं तुवें तुज्याच कुडीचो फायदो जोडलाय या तुवें हेरांच्या कुडीचो फायदो जोडलाय. सवा रितीनी पेल्याच्या मोगांत आमी सुकल्या पेल्याक आमी देवान पळोवच्या दृश्टीन पळोवंक आमी सुकल्या. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां रितीर मंदिरांत आसतना कोणी अर्दें कुरें न्हेसोन आयिल्ल्यांक ते गेटी कडेन भितर येवंक दिनातले. एक फावटी एकल्यान फोन करून सांगलें म्हाका म्हज्या मोबायलार फोन करून सांगलें फादर आमी गेटी भायर आसा आमकां भितर येवंक सोडिना तुमचो वॉचमॅन. हांवें सांगलें कित्याक सोडिना न्ही तो म्हणटा चड्डी घालून भितर येवंक ना खंय. ताणें सारकें सांगलें तुमकां तरी चड्डी काडण्याची गी आमी. तांचे सवाल म्हाका हांवें सांगलें चड्डी घालून आयल्या तर ते हांगा चड पयस ना बीच आसा मुल्की हाजे माडी थंय ते पनंबूर थंय वसा म्हळ्यार. देखून भावा भयणीनो खंयच्या रितीन आमी हेरांक पथकाक व्हरता. आज जायत्यांनी सांगिल्लें आसा इगर्जे सबार जण मिसाक वेतात मिसाक म्हणून न्ही खंय थंय आयिल्ल्यांक पळोवंक देगेन बसून कोण कुमगाराक येताना देखून आज देखून आमच्या देशांत मात्र सगळ्या संवसारार आज एनावंस केला न्ही खंयच्या आराधना खंयच्या मिसाक भक्तीक कार्याक येताना मनसुगेचे नेसान नेसाच जाय म्हणून. हांव केदाळांत हांव देवाचें उतार काडून सांगून आसा कित्याक म्हळ्यार आज आमी ह्या वरवीं हेरांक आमकां मोगान पळोवंक न्ही आमकां एक काळाची वस्तू म्हूण पळोवंक ह्या तांच्या वायट वडण्यांक एक आकर्शण म्हणल्या बरी आमी जियेता. त्या दळा आपशंत आमच्या थंय खरो मोग ना आमच्या थंय केवल कामुकी मोग मात उपजाता. देखूनच अशें मात्र न्ही आमच्या इतल्याक आमी कुडीचो भंगस्थळ ह्या आमच्या इतल्याक आमच्या कुडीचो फायदो जोडचो. स्वलिंग कृती ह्या दादल्यांनी दादल्या आसोवें ह्या बायलांनी बायलां आसोवें. आजकाल आमच्या कानुनांत तें आज जायत म्हळां दादल्यांनी दादल्यांक काणयो रावयेत आनी बायलांनी बायलांक काणयो रावयेत म्हणून.
4 दिसां पयल्यान ती एक आवय म्हाका फोन करून म्हणटा, फादर अशें फादर, म्हजो पूत भायल्या गांवांत आसा फादर, 3 पटी गांवाक आयलो फादर, 3 पटी आयल्या वेळार ताणें फॉर्मां भरलीं फादर, फॉर्मां भरल्यार तो काजार जावंक आयकना फादर, हे 3रे पटी येवन आतां फॉर्म भरला फादर, पूण तो काजार जावंकूच आयकना फादर, तो आसा भायल्या गांवांत. हांवें सांगलें या आवयक, म्हजे कडेन मस्तू दाखले आयल्यात, तो आसा भायल्या गांवांत जाल्यार थंय काजार जावन आसा कोणा तुका खबर आसा? आनी 3 पटी ताणें फॉर्मां भरल्यान जाल्यार आनी ताका काजार जावंकूच आशा ना, वडणी ना जाल्यार तुमी कित्याक ताका बलात्कार करतात? म्हजे कडेन तसले ती एक केस आयल्या, ताका कुशीन आसतना आवय बापायनी फोर्सान ताका काजार करयलें, काजार जाल्यार सतत चेडवाक तो म्हणटा म्हाका चेडवा म्हळ्यार जायनात, म्हाका फाटल्या 12 वर्सां तो चेड्यां कडेन मात्र म्हाका सळावळ, देखून म्हाका चेडवां लागीं नाकात म्हणून चेडवाक पयस केला. त्या बिरमो त्या चेडवाचो गोळ केला. आनी कित्याक दादल्याची संवय सुरू जाल्या. 12 वर्सांत तो चेड्यांचो सांगात आशेता आनी चेड्यां सांगातात तो लैंगीक खेळ खेळून आसा. आनी हांगासर एका बऱ्या कुटुंबाच्या एका बऱ्या चलयेक वाटेर घाला पळया न्ही. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1 आनी वळ 20 आनी 7 हांव 20 आनी 7 कितें म्हणटा आयका. रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 26 and 27 देवाचें उतार सांगता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 1 वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7. ह्या कारणापासून देवान तांकां नालिसाच्या वडण्यांक सोड सोडली, तांच्यो स्त्रियो सयत सैंबिक म्हणजे स्वाभाविक देवाच्या योजना प्रमाणे सैंबिक स्वाभाविक संभोग सोडून सैंबा विरोध लैंगिक प्रयोग करून सैंबा विरोध देवाच्या योजना विरोध, देवाच्या खुशे विरोध, देवाच्या कानुना विरोध लैंगिक संभोग करूंक लागली. तशेंच सैंबा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिया लागीं दवरिचो जाल्लो संबंध सोडून दादल्या लागीं कामाग्नीच्या खोट्या आशेन आनी स्त्रिया लागीं कामाग्नीच्या खोट्या आशेन जियोंक लागली. पळया न्ही देव तांकां सोंड सोडटा. देव तसल्या सोंड सोडटा आनी तसले एकामेकाचो मोग करून सकना भावा भयणीन. हांवें सांगलें दाखले दिले तुमकां. एक भाव एका भयणीक मोगान पळोवंक सकना, कित्याक ताका चेडवां पसंद ना, तो चेड्यांक ते पसंद करता. या तसलेच चेडवां खंयच्या दादल्यांक या भावांक पसंद करिना, ती चेडवां मास पसंद करतात. द्वेषगी या एकामेकांतून पयस दवरनगी संबंध दुसऱ्याच रितीचो जाता. देखून अशें सबार रितींनी आमी भावाक भावाचो मान दिवंक, भयणीक भयणीचो मान दिवंक आमी सुकता. मात्र न्ही आजकाल जायते इंटरनेटार आनी कितें जायतीं फिल्मां पळोवन आनी कितें दुसरें सिरियलां पळोवन आज जायतो लोक आड वाटेक येता. खाजारी जिवितांत ती फूट आयल्या. मात्र न्ही जायत्या लागीं संबंध, मात्र न्ही मन जाती लागीं संबंध आनी ज्या वरवीं देवाच्या क्रोधाक आमी बली जाता. हांव इस्रायल गेल्लो 2007 इसवेंत. थंय मागण्यांत आसले भाऊत म्हाका म्हणटा, तो एका घरा कामाक वेताना त्या घरा एकलीच ही आसा बायल मनीस, तिणें पेट्या बसला, तिका घोवना, घोवा बदला पेटो बसला तिने आनी पेट्या कडेन तिचो संबंध खंय. आनी तो पेटो हो भाव म्हणटा, मागण्याचो भाव, ते कामाक येताना हो पेटो हाका पळोवन हाजे वयर येवन उठता खंय, सा भोवंक न्ही, कोलग्याच्या वयर उडल्या बरी. आनी तो भाव म्हणालो त्या तो इस्रायलांत त्या बायलेन त्या पेट्याक दादल्या बदलाक दवरला आनी दादल्या कडेन आसचो संबंध त्या पेट्या कडेन आसा म्हणून. हे तुमकां आयकताना हें पळय हांगा सांगचें गी फादर, पूण आतां काळ हाज्या वरवीं सडत गेला. भाव भयणीनो, आज असलें पळय जावनूच आसा आनी त्या वरवीं देवाचो क्रोध वाडला आनी सडला. मात्र न्ही मनशाचो संबंध बरो खरो मनशाचो संबंध तुटला. देखूनच देवाचें उतर आमकां परत आयकूंक मेळटा आनी वाचूंक मेळटा. आनी देवाच्या उतरां वरवीं आमचो संबंध देवा कडेन, आमचो संबंध पेल्या कडेन सरको करूंक देव आमकां आपोवणें दिता. देखून 6व्या उपदेशांत जें कितें हांवें तुमकां सांगलें, तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कूड कितें जावन आसा. देवाचें उतार सांगता कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 वळ 19 आनी 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20 कितें म्हणटा आयका. 1 Corinthians कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणांत घे. परत्यान देवाचें उतार सांगता तुजी म्हजी हर एकल्याची कूड, मनीस जाल्यार हर एकल्याची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदिर म्हूण तुमी नेणांत घे. तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवाचो आत्मो तसो पवित्र आत्मो हर एकल्या थंय तुमचे थंय वस्ती करता न्हय गे.
देवानस ताका एक देणे कसो तुमकां देवानस दिला. एक देणे जाऊन तुमच्या थंय वस्ती करूंक बिडार करूंक ताका दिला नेंगे धाडला नेंगे. तुम्ही तुमचीच आस्त नाही वळ्याने भाव भयणीन कोणूच कोणाचीच आस्त नाही. तुवें चिंतूंक जायना हांव म्हजी आस्त म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव जियेता, म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव पियेता, म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव न्हेसता, म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव भोंवता, म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव मजा मारता. कोणूच कोणाचीच आस्त नाही. एका गोवानी ताची बायल ताची आस्त म्हणून लेखूंक जायना. ह्या बायलेनी गो म्हजी आस्त म्हणून लेखूंक जायना. जायते दाखले हांव तुमकां दिवंक शकता. गोवान बायलेचेर बलात्कार केल्ल्या वेळार, तिका कुशीन घातल्या वेळार तिका बलात्कार केल्यार देवाच्या कुशे विरोध. ह्या बायलेन गोवाचेर बलात्कार केल्यार देवाच्या कुशे विरोध. तुमकां एक दाखलो दिता. खासदार जावन एका वर्सा भितर तें गोवा सोडून आयले. भुरग्याक आनी येवन आसा. गोवा अशी पाटी वचोवं नाका ताका. 2-3 फावटी कावन्सिलिंगाक आयलें. हांवें सांगलें कित्याक तूं ताका सोडना आसाय. ते पयलीं म्हणटा ना तो गोव न्ही, ताका गो म्हूण म्हाका लेखूंक जायना. तो गोव न्ही, तो रागकोस तो देवसार. आनी कित्याक तशें म्हणटाय गे म्हळें हांवें. ना फादर तो सोमाना, तो मोना ती सोमाना. तो गोवा भाशेन मनशा भाशेन करिना फादर, रागकोसा भाशेन मन जाती भाशेन करता फादर. दिसा साबार फावटी हांवें ताचे कडेन वय संभोग आदारीचे म्हणून म्हाका बलात्कार करता फादर. देखून हांव ताका सोडून आयलें फादर. हे दाखले काही काल्पनीक न्ही, नीज दाखले. ताका सोडून तें आवयच्या घरा आसा, अजून पर्यंत आसा. ताचे अशी वचोवं ताका नाका. देखूनच कोणेच कोणाची आस्त म्हणून लेखचे न्ही म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका ताणें विकतें घेतलां. ऐका, वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां. वर्ते मोल दिवन देवान आमकां विकतें घेतलां. देखून कोणेय गुलामांक पळय मोलाक घेतल्या बरी पयलें. आतां कोणाय मोलाक घेवंक जायना. हांवें दोत दिल्या देखून तूं म्हजी आस्त, हांव इतलें भांगार दिलां तूं म्हजी वस्त ना. कोणूच कोणाचीच आस्त न्ही, वस्त न्ही. देवाचे उतार तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया. हर एकल्यानी तांच्या तांच्या कुडींत देवाक महिमा दिसे. कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र 2 Corinthians अवस्वर 16 आणि 17. 2 Corinthians chapter 6 verse 16 and 17 कितें म्हणटा ऐका. सांगा म्हाका म्हणटा सा पावलो. देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवेता गाई. आमीच जीवन देवाचे आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. ह्या विशयान देवान सांगला. ह्या विशयान देवानच अशें सांगलां. तांचे मध्ये हांव म्हजें बिडार तांचे मध्ये तांचे थंय हांव म्हजें बिडार करतलो. तांचे मध्ये जियेतलो. तांचे मध्ये हांव जियेतलो. देखून कोणी कोणाचे बॉम्बे न्ही. कोणूच मनीस कोणाच्या हातान बॉम्बे न्ही म्हणटा देवाचे उतार. देखून भावा भयणीनो कोणाकच भियोवचें न्ही, या कोणाकच बेश्टवचें न्ही, या कोणाकच उठबोट करचें न्ही. जावं परत तूं सासू माय, या जावं परत तूं सून, जावं परत तूं मांव, या जावं परत तूं जावय, जावं परत तूं घोव, या जावं परत तूं बायल. कोणाकच कोणाचेरच ह्या प्रमाणे अधिकार चलोवन ताका या तिका या तांकां आपणाक जाय जाल्ल्या भशेन उपयोग करूंक अधिकार ना म्हणटा देवाचें उतार. देखून 6 उपदेश म्हणजे 10 उपदेशांतल्या कंतारांच्या कॅसेटीन तुमकां सारकें हें देवाचें उतार कंतारावर पर दाखोवन दिता. कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. ताचे बरी पवित्र पंजोच्या कणगे तुका आसतो देणे वर्तें. कुडीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका.
पेल्याच्या कुडीचेर वाईट दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका पेल्याच्या कुडीचेर वाईट दिसलाय नाका ताच्या कुडीचो फायदो जोडनाका मनांत तरी वाईट तुवें चिंतल्यार जातलो तुज्या मनांत प्रद्वार कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलाचो विबाड करिनाका पळय तूं सर्वांक मोगाच्या दोळ्यान मोकर तूं तांचो आत्म्याच्या बोळान पळय तूं सर्वांक मोगाच्या दोळ्यान मोकर तूं तांचो आत्म्याच्या बोळान ताळ्याचे जैत व्हरूंक सदांच तूं पेसाड शेकी पावतलोय सासनीक सुखा कुडीचो तुज्या तूं देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलाचो विभाड करिनाका देखून तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कूड देवाचें मंदिर देखून कशें आमी देवाक मानान लेखता तशें एकामेका हर एकल्याक मानान लेखी जाय जावं दी भुरगीं बाळां ल्हानां या व्हडा या जंटे या म्हातारे या प्रायवंत या मोरणाच्या तैनेर आसले या कोणी हर एकल्याक आमी त्याच मानान लेखूंक जाय खंय आसा तुजो भाव खंय आसा तुजी भयण म्हणटाना 7वो उपादेश आमकां उडासा काडटा निर्गमनाच्या बुकांत आवसवर 20 आनी वळ 15 कितें म्हणटा आयका एक्झोडस 20:15 सोरी नाका सोरी नाका सोरी नाका अन्याय म्हणली शिकोवन हांवें हाज्या पयल्यान तुमकां दिल्या अन्याय इनजस्टीस तांदो गुड्डाय 1.5 वर हांवें तुमकां कळयलां आमी सोरगी हांव आनी तूं आमी सोरगी आमी सोरां बरी दिसता गी हांगा आसले आमी सोर न्ही आमी कोण लुटखार सोर ल्हान लुटलां व्हडले व्हडले लुटखार आमी दारोडेकार म्हणटा आमी कितें लुटलां म्हणटात गे देवाक दिवचेंच लुटलां आमी फाटल्या दिसांनी आयकूंक ना तुमी शिकोवन दुडवासो मोग देवाक दिवचेंच लुटलां देवाक दितना आमचे हात कांपतात देवाचो वांटो दितना ल्हानांतलो ल्हान नोट आमी सोदता दुकानाक येतना व्हडलो काडटा न्ही गे इस्मॉला घालतना ल्हान पावली सोदता खंय व्हडल्या रेस्टॉरंटाक या व्हडल्या शॉपिंग मॉलाक येतना व्हडल्यांतलो व्हडलो काडटा आयल्या वेळार म्हाका एकल्यान मेसेज धाडल्या 100 रुपयाचो नोट इस्मॉला घालतना व्हडलो दिसता खंय तसो 100 रुपयाचो नोट काडून घेवन आयस्क्रीम पार्लराक गेल्यार एकदम धाकटो दिसता खंय तितून पर्यंत देवाक दिवच्यात आमी तितले कंजूस मारवाडी देवाचे उतर सांगता मालाकीच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 8 तुम्ही लुटला तुम्ही नागयला देवाक दिवचे तुम्ही दिवंक ना म्हणटा देवाचे उतर ऐका मालाकीचो बुक अवस्वर 3 वळ 8 तावन Malachi chapter 3 verses 8 and the following. मनशान देवा पसोवंक जाता कितें तरी तुमी म्हाका पसयतात तुमी विचारतात आमी तुका कशें पसोवंक सोदता तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका पसोवंक सोदतात तुमचे शिरा पडला कित्याक तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका पसोवंक सोदतात म्हज्या मंदिरांत कान आसचे खातीर तुमचे पुर्तेन दशमांश भांडारा काडा हे परी आतां म्हजी परिक्षा करा म्हणटा दळबाराचो सरस्पर आनी हांव तुमच्या पासत मळबाचीं दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद वतलो की ना पळया तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवचो ना आनी तुमचे दाखा मळे फळ दिनासतना रावचे ना म्हणटा दळबाराचो सरस्पर पूण आमकां देवाचें देवा दिवं नाका न्ही थंय आसा म्हजी सगळी शिकोण देवाचो वांटो म्हणून ह्या देवाचें देवाक दिया म्हणली शिकोण आसा VCD DVD पळया देवाचें देवाक दिवन पळया कितलें तुमकां पाटी मेळटा म्हणून देवाचें उतर सांगता सिराकाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 35 वळ 7 तावन 9 सिराक चॅप्टर 35 वर्सेस 6 to 9
कशें आमी दिसे देवाक सबारपोटी भुरग्यांक आसात शिकची भुरगीं आज आयल्यांत पाद्र्या मागता आनी आमकां अजापान आमकां कितें मेळटा व्हडले रिजल्ट मेळटा न्ही भुरग्यांक तुमकां सिधा सांगता हाच्या पयलें सांगलां देवाक दिवचो वेळ तुमी शिकपाक दिला तर परीक्षेंत कितलेंय बरोवन कांय फायदो ना एक फावटी आवय बापाय आयली म्हजे सरशी तांकां देवाचें उतर आयकूंक सोडिना ना शिका शिका परीक्षा लागीं आयली म्हणून 2 म्हयने टीव्ही बंद मागीर येवन मुजेड म्हणटात म्हजे सरशी तिक्की आत दोन मागा फादर देवाचें उतर आयकतात गी ना भुरगीं ना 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 परीक्षा म्हणून देवाचें उतर आयकूंक आमी सोडिना हांव खंय मागीर कशें बरें जावचें खंयच्या लेकार आमी देवाक दिवचो स्थान मान दी जाय देवाचें उतर सांगता एका सिराक 35:6-9 प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सरस्पराक मानवता देखून प्रामाणीकपणान हांव कितें करता प्रामाणीकपणान करता हांव शिकतना प्रामाणीकपणान शिकता हांव मागतना प्रामाणीकपणान मागता तसलें कितें जाता बलिदान देवाक बलिदानाचो उडास सदांच उरतलो पळया न्ही तसलें बलिदानाचो उडास तूं देवाक सदांच उरतलो उदारपणान सरस्पराक मान कर मागताना उदारपणान माग स्तुती करताना उदारपणान स्तुती कर देवाक देवाचो दावांटो दिताना उदारपणान दी हांगा एकलो भाव तुमच्या मध्ये आसा तो म्हाका मेळिल्ल्या वेळार म्हणालो फादर हांव ते रेत्रेक आयिल्ल्या वेळार आतां तुमी सगळ्यांनी करीचे म्हण सांगचें न्ही पूण ताणें म्हणलें उत्तर तो भाव हांगाच आसा आयकोन आसा हांव कितलें म्हण पळयना त्या दीस म्हज्या कितले म्हजे सेविंग्स आसात पुरा दोळे पूण जेजूच्या हातूंत घालता फादर मागीर दुसऱ्या दिसा म्हाका कितें जाय खंय तावन येतात म्हणल्यार हांव येना पूण देव फाव करता खंय तितल्या उदारपणान म्हणजे देवाचेर भरवसो दवर आनी ताका काम ना त्या भावाक हांवें सांगलें तशें करिनाका हांवें सांगलें ताका तशें करिनाका ना फादर म्हाका तशें जायना हांव आसलें सगळें घालून सोडटा इस्मॉलाक मागीर कितें कालें म्हणलें हांव लेखिना कशें येता म्हणलें देव पळयता सांगताना म्हाका त्या तरणाट्यान तशें सांगताना म्हाका अजाप हांवें सांगलें ना देवाचो म्हणटा उदारपण कितलो दिवंक आसा तितलो ना फादर कितें आयलां म्हज्या पॉकेटींत आसा तें देवानच म्हाका दिलां थंय येताना दिवचें मागीर देवच म्हाका खंयच्या रितीन सोलोवन व्हरता हांव नेना म्हणटा पळया देखून मुखार ऐका तुज्या वावराची प्रथम फळां बेटोंक हिमटे फोण दाखयनाका तें हाडूंक देवाक दिवं हिमटे फोण दाखयनाका मालगडीन दिनात लेंगी रांदन पयलीं रांदय आलतारीक येताले गायन वासरूंक घाल्यार पयलें दूद आलतारीक येतालें कितें नाल्ल जाल्यार पयलो नाल्ल आलतारीक येतालो आतां खंय येता आतां होरे काणके घेवन वच म्हळ्यार सगळ्यांक फोटार येता न्ही टीव्हीर येता न्ही व्हडले होरे काणके तकले दोन व्हरतात ते खंय इगर्जे काडिनात खंयच्या देवळांक आनी व्हरूंक तयार आसात आमचे लोक आनी तांकां पुसलावंक आमचे पुढारी मुखेली तयार आसात हर एक काळांत दांतलो एक वांटो हर एक काळांत तुमच्या वेळांत तुमच्या खेळांत तुमच्या बोळांत तुमच्या देण्यांत देवान दिल्ली देणी कितली देणी ना तुमकां शिकतात खंय रँक काडटात खंय वाचूंक कळटा खंय ते देवाचें उतर कित्याक वाचूंक येना सगळ्या मुखार रावन भाशण दितात खंय देवाचें उतर कित्याक दिवंक जायना व्हडल्या पंद्याटांत तुमी पात्र घेतात खंय कॉम्पिटिशन सिंगिंगांत कोगुळ जावंक मैना जावंक मागीर देवा मुखार येताना कित्याक कावळे जावन बसतात कोंकण मायना इगर्जेन कांय जायना स्टेजीर व्हडले कोगुळ आनी इगर्जे भायर येताना मात बोगोळ कितले जाकले जाय आमच्या जनमेच्चित शिक्षकी खंय भायर ओडले जनमेच्चित शिक्षकी इगर्जेन जाताना हेनामेच्चित शिक्षकी तोंडूच सुटाना माथ्यार बरी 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 काय फुलां माळून येतात आज हांवें सांगलें आज कितले आबोली आयल्या तिवल्यार म्हळ्यार व्हंकलेच्या माथ्यार बरी दिसती आसली न्ही आज आलतारी कितली बरी दिसता दिसना तुमकां हर एकांत जायत्यांनी येवन सांगलां पावता फुलां झाडां करपाल्यांत वय देवा म्हणटा देवा देना करपा नासतना कितें उरता ते हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां देवाचें देवाक दिया म्हळ्यार जायते दिल्या तुमकां केळम्यान गडे घाला गडे पडटू माडार नारळ जाल्यार नारळ पडटू गायन वासरूंक घाला चारी बोंब पडटू ह्या दूद दिना कोटयता हर एकांत तुज्या सांबाळांत तुज्या देण्यात तुज्या वेळांत हर एकांत दांतलो एक वंटो देवास आमी आसचे नाका
दिवन पळया घरा बरें करून नितळ करताय जडताय पुसताय हांगा येवन एपटी जाण पोसा पळया भलायकी बरी वता पेंकटा तुका आपशांत पयस वता म्हळ्यार हांगा इल्लें सड जडटाना इल्लें सड एक्सरसायज जाता हें आमी कित्याक चिंतिना देवाचें उतार सांगता मुखार आयका हसत्या तोंडान सगळे तुज्यो बेटवण्यो कर हसत्या तोंडान तुजें पेटवण्यो कर हसत्या तोंडान देवाक दितना सोम्या बऱ्यांतलें बरें हांव दितां तुका आं आणि संतोषान तुझे दशमांश परत कर. संतोषान देवाचें देवाक द्या सोरी नाकात देवाक दिवचें तर आमी लुटलां तर देवाचो आशिर्वाद कसो जोडचो सोडीत गुण्यान तें आयका देवाचें देवाक दिया म्हणलें शिकोवन विसीडींत ह्या डिव्हिडींत आयका ह्या आनी पटी ती गुंडायन तुमकां टीव्हीचेर पळोवंक मेळटलें आयकूंक मेळटलें लोकांचें आमी लुटता जाकोबाच्या पत्रांत 5वा वसर 4थी वळ जर तर सरकी कूल दिना कोणाक कितें दिवचें आसलें आमी सारकें वेळार दिना आमी लुटता म्हणटा देवाचें उतर आयका जाकोबाचें पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 4 जायत्यांक आमी सारको सांबाळ दिना ह्या दिवच्या आनी ती आमी फाटींग घालता हप्त्या उपरांत म्हयन्या उपरांत म्हणटा पळय आयका पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या तुमची शेतां लुवल्ल्या ह्या तुमच्या घरा काम केल्ल्या कोंडुल्ल्या ह्या बांदल्ल्या आनी कितें काम केल्ल्या वावरेड्यांची मजूर वावराड्यांची मजुरी दिन असताना अन्याय दिन आसतना तुमी अन्यायान दवरल्या तर ती तुमचे विरोध बोब घालता पळय आनी तुमच्या विरोध बोब घालता देखून कोणाचेर रीण दवरी नाकात भावा भयणीन रीण कान घेताना आमी काणी कितले जाण येतात म्हजे कडेन फादर आमी दिले फादर गरजेक म्हूण दिले फादर ताच्या भुरग्याचे शिकपाक म्हूण दिले फादर कितले दाखले बरोवन दवरल्यार ते रेकॉर्ड करून दवरल्यार तुमी पाती येवचे ना तितले दाखले पूण जेन्ना पोरुस एक बाळगण म्हणालो फादर ताका दिले फादर हांवें ताच्या भुरग्याच्या कितें आस्पत्रेंत आसा ताचे कडेन कांय ना दिलें आतां ताका बरें आसा बिझनेस बरें आसा पूण आतां म्हाका दिल्लें फाटीं दिना फादर दिना म्हणटा कितें करताय म्हणटा पळया कितें तो करना वयलो करता कोणाय की कितें दिवंक आसा वेळार दिया भाव भयणी हांव जायते फावटी गल्पाक गेलां सुमार 7-8 फावटी गल्पान आमच्या गांवांतले व्हडले मनीस आसात एमडी नांव सोडूंक बॅनरां घालूंक कितलेय करशितात पण तांच्या सांगात तांच्या वर्कशॉपांत काम करच्यांक 2 म्हयने असो 3 म्हयने असो सांबाळ दिनासतना आसात खुद्द तरणाट्यान म्हजे कडेन हांव त्या एमडेन आपयलें तांच्या घरा मागणें दवरलें पूण तेच चेडे म्हणटात फादर तुमी हांगा मागणें चलोवन व्हरतात येत्ता आमच्या बॉसान 3 म्हयने असो सांबाळ दिवना फादर आनी ती कोंकणी प्रोग्राम जाताना स्टेजीर ताज्या नांवार व्हडलो बॅनर घाला 25,000 दिराम दिवन कितले दाखले जाय तुमकां भाव भयणीन पयलें आतां आनीक म्हजो काशा इश्ट ताका थंय काम मेळ्ळें पूण ताणें काम आतां 2 दिसां पयलें सोडलें ताणें कित्याक ताजो तो धनी पुराय पॉलिटिशनां राजकीयांत असल्यांक लाखांनी दिता आनी ताच्या ऑफिसांत काम करच्या मनशांक 2-3 म्हयने असो सांबाळी दिना तांकां गरजे खातीर पयशे दिना इलेक्शनाक रावल्या राजकारणीक गव्हर्मेंट पॉलिटिशनांक लाखांनी दिता खंय आनी दिसांनी रात काम करचे ताच्या ऑफिसांत काम करचे ताच्या फॅक्टरींत काम करचे कांयच दिना सांबाळी दिना देवघर रावता चिंता तुमी खंडीत रावना देखून कितें दिवंक आसा वेळार दिया नाजाल्यार आमी लुटता सोरता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 वळ 21 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 21 कितलेय दाखले आसात पळयत पुस्तकांत आमी जाणा चक्रवर्तीचे चक्रवर्ती दिवंक म्हणजे सरकाराचे सरकारा दिवंक वेळार दिता आमी फोन बिलां वेळार बांदता इलेक्ट्रिसिटी बिलां वेळार बांदता बांदी नाल्यार कितें जाता तुमी जाणात फोन कट जाता या इलेक्ट्रिसिटी कट जाता या उदकाचें हें बिल बरी नाल्यार उदक कट जाता निंगी बरें जाणा पळय देवाचें उतर कितें म्हणटा मॅथ्यू 22 वर्स 21 जेजू तांकां म्हणालो जेजू तांकां म्हणटा तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आणि देवाचे देवाक दिया देवाचें देवाक दिया देवा तावनी लुटी नाकात सरकारा तावनी लुटी नाकात खंयच्या भावा भयणीचें लुटी नाकात आनी जर तर तूं हेरांक लुटताय तुका दावांट्यान लुटतले भिये नाका आज कोणाचें भितर घाललें इल्लें लुटून आज हांव वोट जाता म्हूण चिंताय तुका 10 वांट्यांनी लुटतले इजायासाच्या बुकांत अवस्वर 5 वळ 8 सांगता 17 घेया आज म्हाका गरजे कारण सरलें लुटलें ताका अन्याय केलो म्हाका बरें मेळ्ळें पेरगो मेळ्ळो म्हज्या धन्याक खबर ना आनी अकावंट दवरतले खबर ना लुटलें 10 वांट्यांनी तुका लुकसाण जातालें पळय आयका तें बरयलां इजायासाच्या बुकांत अवस्वर 5 आनी वळ 8 कितें जातालें आमी ताजो आजो तांचो जागो भितर घालता निंगी कितली
काउन्सिलिंग कंप्लेन ह्या दिसांनी मुजे सशें आयिल्ले काउन्सिलिंगाक आयिल्ले कितले जाण म्हणटात म्हजो दागो ताणें भितर घालो फादर आरटीसी ताज्या नांवार आसा फादर म्हज्या नांवार आरटीसी आसल्यार ताणें ताजी करून घेतल्या फादर ऐका कितें जाता ऐका हाय तुमचे हाय तुमचें खाटा म्हणटा देवाचें उतार तुम्ही घराक घर तुम्ही घराक घर मेळयतात शेताक शेत तुम्ही मेळयता शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही काहीच जागो तुम्ही सोडून दुसऱ्यांक कांयच जागो सोडनात आपणायतात व्हडल्या भावाचो धाकट्या भावाचो कोणाकी तांचो वांटो दिनासतना आवय करना फर्जरी करना आवय कितें पिवंक दिवन गी आवय कितें इल्लो दुडू दिवन गी सगळें तुमच्या नांवार करतात हाय तुमचे खाटा सत्यानाश म्हणटा देवाचे उतार सत्यानाश आज भाव भयणीचे कोणाची लेख ना न्ही गी हांवें आपणायल्या पुरो म्हाका मेळ्ळ्या पुरो सगळें म्हज्या नांवार जाल्या पुरो तसलें कितें जाता तसलें सर घरांचो नाश जातलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक सोदता गांवांत तुमी मात वस्ती करूंक सोदतात दळपरांच्या सरस्परान दाळबारांच्या सरस्परान सर्गीत जावन बापान सरस्परा देवान सोपूत घाला सोपूत घेवन सांगले ते वो सोपूत म्हजो न्ही सरस्परा देवाचो सोपूत कितें जातलें तसल्या घरांचो नाश जातलो नाश जातलो आनी जर हांगा कोणी आसात तुमी अन्यायान जागो तुमचो न्ही दुसऱ्याचो भितर घाला आज ते देवा म्हाका तांकां सोडून दिया ना देवाचो सोपूत तसल्या घरांचो नाश जातलो व्हड आणि सोबीत घरां आनी व्हड व्हड आनी सोबीत घरां बांदिल्लीं तांतू वस्ती करूंक कोणूच नासता त्या पार घरांनी पडटली. कोणूच वस्ती करूंक आसची ना पाठ पडटलीं रावोंक सोडचो ना रावल्यार बरकात ना गुमटी चिड्डीतलो तुमची धरतलो साबार जाण सांगला म्हाका आमकां ह्या जाग्यार कांय बरें जायना ह्या आमकां कांय उत्पत्ती जायना आमकां घरांत समाधान ना पयलीं आमी सारचें कोणाचो जागो हक्कान कोणाचो जागो कोणाचो जागो भितर घाला तुमी हेंकर कोणाक संबंद जाल्ले लुटून सोरन अन्याय करून आमी बरका जायना भावा भयणीन देखून सोरी नाकात सोरून आमी बरका जायना हांगाय बरका जायना सर्गाक वचना देखून तो त्या दावपाच्या कॅसेटीन तुमकां आयको मेळटा सोरी नाका बाबा सोरी नाका दुसऱ्याच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका सोरी नाका भयणी सोरी नाका दुसऱ्याच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका विसर तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो भिये नाका भावा भिये नाका देवा सरशी लागीं सरूंक भिये नाका खंती दुखांत उलो मार देवाक तुज्या आयकतलो रडणे तुजे मोगान ताच्या लजे नाका भयणी लजे नाका उलो मारूंक देवाक तुज्या लजे नाका दुबळी कायेन जर सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तो वसा नाका दुबळी कायेन जर सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तो वसा नाका आपय ताका राखून आसा तुका तो आपय ताका सोरी नाका भावा सोरी नाका दुसऱ्याच्या त्या वस्तूंची तुका आशा नाका देवान कितें दिलां तुवें नितीन जोडलाय तें स्विकार कर आनी संतोषान जिये परतून पहिला स्वाम्यान तुवें आमी कसो मोग करी जे आमकां देवाचे उतार सांगता निर्गमनाच्या बुकांत आवाजवर 20:16 आमचो संबंध हेरां कडेन कसो आसा जय म्हणून देवाचो उपादेश सांगता 8वो उपादेश कितें म्हणटा ऐका तुझ्या पहिल्या विरोध फोट साक्ष सांगिनाका तुझ्या पहिल्या विरोध फोट साक्ष सांगा नाका फोट साक्ष फटी मारच्यो फोट साक्ष फटी नाही जाल्ले वय म्हणचे खबऱ्यो करच्यो निंदा उलोवची फोट साक्ष ल्हानशें कितें जाल्यार व्हड्डूकण सांगचें फोट साक्ष हेरांची झट्टी करची तुका आनी म्हाका आमकां हेरांची झट्टी करूंक अधिकार ना भियेनाकात देवाचें उतार सांगता माथेवाचो वांजेल आवाजवर 7 वळी 1 कितें म्हणटा ऐका
मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1. कोणाची झडती करूंक अधिकार ना. हेरांची जडती करूंक हेरांची झडती करी नाका. देखून कोर्टान जावनी आनी खंय जावनी तुका आनी म्हाका हेरांची झडती करूंक अधिकार ना. हेरांची झडती करूंक वचना नाका. त्या दळा तुमची जडती जावची ना. त्या दळा तुमची झडती जावची ना. मात्र नाही कोर्टी वचना नाका म्हणटा देवाचे उतर नाका. तुमका कोर्ट कचेरी नाका म्हणटा देवाचे उतर. मॅथ्यू 5 वर्स 25 माते वस वांजेल आवस्वर 5 वळ 25. तुम्ही जाऊन कोर्टीक वचना नाकात आणि वेतात तर कितें जाता देवाचे उतर सांगता मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 वळ 25. तू आणि तुझो वादी कोर्टीचे वाटेर असतानाच कोर्टीच्या वाटेर असतानाच ताच्या लागीं राजी जाया म्हणटा कोर्टीक वचना नाकात. आणि कोर्टीक गेल्या बरकात ना भाव बहिणीनो. कोर्टींत आशिल्लो केजी इत्यार्थ गी जायनात. जावंक ते वकील सोडिनात. आणि चिंते नाका वकील आमच्या पाटेन जोस्तात म्हणून. वकिला म्हणल्यार स्वार्थ धरणान म्हणून तुम्ही वकिला म्हळ्यार वंचने. की म्हळ्यार किरकोळा. ला म्हळ्यार लंचा. वकिला म्हणल्यार स्वार्थ तो. वा म्हळ्यार वंचने. की म्हळ्यार किरकोळा. ला म्हळ्यार लंचा. वंचने म्हळ्यार मोस तुका मोस करतात. किरकोळा घडये तुका आपोवन हे ते कर म्हणटात. लंचा दिल्या शिवाय ते एक मेट मुखार काडिनात. आणि तू कोर्टींतल्यान भायर आयल्या उपरांत ते वकिला म्हळ्यार लॉयर्स ब्रदर्स इन लॉ. कानुनांत ते बाबाव बरे एका हॉटेलांत बसून बरी बोट लुकती करून बरी एक तंदुरी ऑर्डर दिवन बरे सापतात तुझे हाड आणि मांस. तुका काही वकिलान जुस्ता म्हणा जाय म्हण फाटी घालतात वेळ करतात. कित्याक जाता तितलें लुटूंक पिळूंक. देखून देवाचे उतार सांगता कोर्टीच्या वाटेर आसतानाच राजी जाया. आणि ना जाल्यार वादी तुका नीती करता अधीन करी. वादी म्हळ्यार लॉयर. तुजो वकील तुका नीती करता अधीन करीत. आणि नीती कर तुका पाऱ्यांच्या हातान दे. नीती करता फैसाल दिता तुका पाऱ्यांच्या हातान दिवन बंधन घालता भितर कुडे येता. आणि तुका बंधन घालते सतस हांव तुका सांगता. आणि हांव तुका सांगता पैशाक पैसो परिकरी सर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. पळया न्ही जायना. कितल्यो केजी एक फावटी पेपरार वाचलें कोर्टींत आसल्यो सर केजी इत्यार्थ जाल्यार 340 आनी 5 वर्सां लागतात की 345 वर्सां. तितल्यो केजी कोर्टींत पडल्यात. तर तुजी केस ह्या वर्सा तुवें कोर्टींत भरती केल्यार केदाळा ती इत्यार्थ 300 वर्सां उपरांत तूं आसा गी तुजो पूत नातू पुंतूर संतूर तुझ्या हाडां सयत आसची नात. देखून भाव बहिणीनो देवाचे उतार म्हणटा कोणाची जडती करी नाकात. बदलाक ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. लुकाचो वांजेल आवस्वर 6 वळ 38. लूक 6 वर्स 38. देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. तुवें आनी हांवें आमी कशें दिता तशें आमी घेता. ऐका. हेरांक दिया आणि तुमकां दितले. बरत्या मापान दितले. दामून आणि दामून दितले. हालोवन दितले. आणि बरोवन वमता तशें दितले. मेजून तुमच्या मेजून कशें दितात त्याच लेखान मेजून तुमच्या हातांत लेसांत घालतले. आणि ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात त्याच मापान तुमकां पाटी मेजून पळया न्ही त्याच मापान तुमकां पाटी दिता. देखून भाव बहिणीनो कोणाय की आमी वायट केला तर आमकां वायट जाता. देखून तो मॅथ्यू 7 वर्स 3 मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 7 वळ 3 कितें म्हणटा ऐका. देखून आमी जबार पटी दुसऱ्यांक शिकयता बद्दल सोडिना तुका पळयता तुका म्हणटा न्ही. देवाचे उतार कितें सांगता आमकां हर एकल्या ते उणेपण आसा हस्कत काय आसा तुजी म्हजी आमची सूख आसा म्हण दाखोवन दिता देवाचे उतार ऐका. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 7 वळ 3. आणि तुझ्याच दोळ्यांत एक आडे असता. तुझ्या भावाक तुझ्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें. पळया न्ही देखून कितें म्हणटा देवाचे उतार. कापाट्या तुझ्या दोळ्यांतले आडे तूं पयलें काड. आणि मागीर तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पष्ट दिसतले. देखून भाव बहिणीनो कोणाय विरोध आमी फिर्याद मांडटाना कोणाय विरोध आमी कंप्लेंट दिताना कोणाय विरोध आमी बोट जोगतना कोणाय की आमी नीती करता अधीन करताना हे उडास दवरया. कितें सुम्यान दिल्लो तो 8वो उपादेश कितें म्हणटा
तुझ्या पेल्याक तुवें हग्या मोसरान कोर्तीक व्हरचें न्हय कोर्तींत ताका नित सभे मुखार हाजार करचें न्हय तुझ्या पेल्याक तुवें हग्या मोसरान कोर्तीक व्हरचें न्हय कोर्तींत ताका नित सभे मुखार हाजार करचें न्हय पेल्याची झडटी करनाका तुजी झडटी जावची ना पेल्याचेर गुण्याव म्हणनाका देव तुजेर गुण्याव माणसोना तुझ्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड किसार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुझ्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड किसार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड पेल्याची झडटी करनाका तुजी झडटी जावची ना पेल्याचेर गुण्याव म्हणनाका देव तुजेर गुण्याव माणसोना फोटी मारून फोटसाक सांगून पाताक करनाका पेल्याक तुज्या कश्टांत घालून सुख भोगिनाका फोटी मारून फोटसाक सांगून पाताक करनाका पेल्याक तुज्या कश्टांत घालून सुख भोगिनाका पेल्याची झडटी करनाका तुजी झडटी जावची ना पेल्याचेर गुण्याव म्हणनाका देव तुजेर गुण्याव म्हणसोना देखून आमी कोणाचेर गुण्याव म्हणसो नाका कोणायकी बोट जोगचें नाका कोणायची झडटी करची नाका कोणायकी शिकयता बोध म्हणचें नाका आनी आमकां देवाचो आदार आनी काकूळट खंडीत मेळटली निमाणे 9 आनी 10 उपदेश कितें म्हणटा निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 20:17 ऐका 9 आनी 10 उपदेश आमी कसली आशा दवरनो ह्या संवसारांत जियोवचें न्हय संवसाराक आशेवचें न्हय संवसारांतल्या वस्तूंक आशेवचें न्हय ह्या कोणाकी आशेवचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर ऐका तुझ्या पेल्याच्या बैलेची तुझ्या पेल्याच्या बैलेची वा ताच्या साकराची या ताच्या साकराची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या बैलेची वा ताच्या गडवाची वा ताच्या बैलाची वा गडवाची वा ताच्या कसलेच वस्तूची आशा करी या कसल्याच वस्तूची आशा करिनाका आशा या दिसांनी दुडवासो मोग म्हणले ती शिकून तुम्ही ऐकल्या टीव्हीचेर आशा 1 Timothy chapter 7:9 and 10 आशा म्हणली तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरता ऐका तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6:9 आनी 10 तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आशा आसा दुडवाची आशा आस्तीची आशा ग्रेस्काची आशा ताच्या घराची आशा ताच्या बैलेची आशा ताच्या आनी कित्याची आशा ऐका कितें करता तुका आनी म्हाका 1 Timothy chapter 6:9 and 10 पूण ग्रेस जावंक आशेतले ग्रेस जावंक आशेताय ताळण्यान संपडताय पासान शिरकाताय पिशान लुकसाण हाडटेल्या वंदवण्यांक तूं संपडताय पळया न्ही आशा म्हणली तुका आनी म्हाका खंयसर व्हरता भावा भयणीनो बैलेक बंगाराची आशा जाल्यार मागीर गेलें सत्यानास म्हाका बंगार जाय म्हणून दादल्यान पुरे जोडून बंगाराक मागीर या बैल्यान आशा केली घराची म्हाका घर जाय कितें तरी विकून म्हाका घर दी कितें जालें कर म्हाका घर दी म्हणून रिणांत बुडोवन घर करून बायले घर करून दिले आज कितले जाण वाटेर पडल्यात आशा आच्या तांच्या बैलेची आशा करणं आज कितले कुटुंबां उगडायले कितले जाण आसात या आच्या ताच्या गोवाची आशा करणं जियेल्ले कितले जाण बेकार वाटेर पडल्यात या ताका घर आसा बरें सुबित्त घर आसा म्हाका ना म्हजे कोलवाचे मात्रे म्हजे भाड्याचे म्हणून आशेवन कंगाल जावन जियेतले कितले जाण आसात आशा देखून तो गौतम बुद्धान म्हणा आशे दुःखादा मोला म्हणून आशा म्हणली तुझ्या दुःखा कारण देखून सुचेजो म्हणा मॅथ्यू 6:33 कांयच आशा नाकात संवसार आशा नाकात बदलाक सदां तुमी सर्गींचे राज संवसारांत जियेतना आशेया तुमी सर्गींचे राज म्हाका सर्गाक वचोंक जाय कितले कस जाल्यार वणी हांवें नितळ आसूंक जाय मनांत हांवें हर एका रितीने देवाक मानवची मेसवची जिणी जिवन सर्गा वचोंक जाय आशा ती आसा जी देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी देवाची खुशी सोदा
आमी सदांय कितें करता आमची खुशी करून पळयता न्ही हर एकले आमची खुशी करून पळयता सदां तुमी देवाची खुशी आनी सकट देव दितालो सर वस्तू तुमकां तो दितलो सर वस्तू देव दितालो कांयच उणें जावचें ना आनी जर तर पयलें दुडवा सोदताय पयशां सोदताय गिरेस्ताय सोदताय सगळें विबाड जातलें आज दुडवाची आशा करन आनी कितें करन आस्तेची आशा करन कितले जण संबंध ओगडावन घेतात संबंध देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन संबंध भावा भयणी कडेन देखून भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां पयलें आसा जी आशा हांवें म्हजो संबंध देवा कडेन म्हजो संबंध पेल्या कडेन बरो करन समाधानान जियेवचें देखून तुवें आनी हांवें आमी कितें आशें जाय ह्या संवसारांत आस्त बदी ग्रेस काय दुडू भांगार न्ही कितें बरेंपण आशें जाय हांवें बरें करीत जाय तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिला हांवें एक बहीण थंय शुक्राच्या मागण्याक आयली आनी एका भावाचें एक तेसांव हांवें थंय मिसा वेळार सांगलें तांकां पिवंक उदक ना तांकां बांय कोणूंक आसा म्हणून तांकां कोणाचो आदार ना तांकां देवाचो आदार मेळच्या खातीर मागया म्हणून तितलेंच म्हणलें हांवें त्या भयणीन आनी एका शुक्रार त्या भावाक मेळोवंक आशिल्लें आशेवन तिणें तिचें भांगाराचें बोळें काडून हाडलें बाबा तुज्या बांयच्या कामा खातीर तूं वापर म्हणून कुद्दू घालचें बोळें भांगाराचें कांगान काडून त्या भावाक दिलें बरी करणी करूंक आशिल्लें ती तूं भाव येवन म्हणटा ना फादर हांव हें आतां करचें ना फादर म्हाका कोणाचो आदार मेळटा ना हांव तिका फाटीं दिता फादर पूण तिणें बरें आमानान पळया न्ही आमी लुटूंक पळयता आमी आनीकी जोडूंक पळयता आनिल्ली आस्त आज बरीं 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 घरां आसून कितें फायदो भाव भयणी हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां व्हडलें घर आसा रावल्यार बरीं आसा सगळें कुडां आसात एक एक कूड दिलां तांच्या कुडांनी ती आसात कोणी भायर येनात सांगाता जेविनात सांगाता मागनात सांगाता बसून उलयनात व्हडलें नांव दिलां शांतीविल्ला ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ व्हडलें नांव दिलां डिवायन कॉटेज भितर गेल्यार कळटा डिवायडेड कॉटेज बरे तांच्या कुडांनी ते बसल्यात कितें फायदो देखून आमी संवसारांत जियेत आसतना चड आनी चड देवाची कृपा जोडूंक देवाचो मोग जोडूंक आनी देवान आमकां दिल्लें तें बरेंपण हेरांचो वांटून घेवन आमी संतोश सोडीच आनी निजाईक सांगता देवाच्या ह्या कामांत हेरांक देवान केल्लें बरेंपण देवान तांचेर आशिर्वाद घालो तांकां धैर्य दिलें बळ दिलें तांकां सर रितीन आदार दिलो तें पळोवन आमी संतोश पावता आमच्या मागणें देवान स्विकार केलें देवा करगा पळया न्ही देखून भावा भयणीनो कितेंच आशे नाका आनी आशिल्ल्यार तुवें आनी हांवें ह्या संवसाराक येताना कितें हाडलां तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 7 आमकां सांगता 1 तिमोथी चॅप्टर 6 आनी वर्स 7 तूं आनी हांव आमी ह्या संवसाराक येताना आमी कितें हाडून आयल्या ऐका तिमोथीचें आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक संवसाराक तूं आनी हांव आमी येता आसतना कांयच आमी घेवन येवंक ना आनी संवसार सोड वेतानाय कांयच व्हरोंक शकचे ना आनी हो संवसार तूं आनी हांव आमी सोडून वेताना कितें व्हरता देखून तो नांवार्दीक राय अलेक्झांडर तो मरणाच्या तणीर आसतना निमाणे घडये तो ताच्या सेवकांक आपयता आनी म्हणटा अळे हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजें मरण तुमी पुरशां व्हरतात न्ही पेटेंत घालन दोनी हात पेटेंत भायर दवरा म्हणालो खंय कित्याक राया म्हणून सेवक ताचे कडेन सरताना तो म्हणालो खंय की हांव संवसाराक येताना कांयच हाडून येवंक ना संवसार सोडून वेताना कांयच वरिना म्हणून सगळ्यांक कळोवन दी म्हणून तें कांयच व्हरूंक ना तुवें आनी हांवें आनी कांयच हाडूंक ना येताना हाडलां गे एक न्यूज म्हणी हाडले सांगा मागीर देवाचे उतार सांगता जॉबाच्या बुकांत जॉब चॅप्टर 1 and verse 21 विनगो हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो विनगो संवसार सांडून वेतलो देवान दिलें देवान वेलें सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं म्हणटा तो देखून ह्या संवसारांत जियेत आसतना कितलो काळ आमी जियेता देवाचो आदार आनी आशिर्वाद जोडून कृपा जोडून जियेता तेंच वर्तें भाव भयणीनो देखून येताना हाडूंक ना वेताना कांय व्हरूंक ना देखून निमाणे 10 उपादेशांतल्या कॅसेटीन तुमकां आयको मेळटा 10वो उपादेश ही सगळें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत
दवो पादेस तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या उडास करता तूं आनी हांव आमी कितें जावन आसा धूळ जावन आसा माती जावन आसा मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा तूं मातयेक पाटी वेतलोय खाली हातांनी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय देखून संवसाराक आशे नाका संवसाराचो दुडू भांगार आस्त बदीक पदवी अधिकार आशे नाका ह्या संवसारांत खंयचोय जागो आनी कितें गिरेस्त आशे नाका म्हणटा देवाचे उतार कित्याक त्या दिसा निमाण्या घडये तुका कळटलें मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय पेल्याच्या वस्तूंची आशा करून जियोन कितें फायदो पेल्याच्या वस्तूंची आशा करून जियोन कितें फायदो संसार जिखून आस्पदीक जोडून मोडटाय तर तूं कायदो संसार जिखून आस्पदीक जोडून मोडटाय तर तूं कायदो मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय जिवीत तुजें फुला बोरी वेळ तस भावता जिवीत तुजें फुला बोरी वेळ तस भावता जोडली आस्त संसार सांडटाना कोणाक ती पावता जोडली आस्त संसार सांडटाना कोणाक ती पावता मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खालीच पाटी वेतलोय देखून पहिल्याच्या मोगा विशयान इतलें गुंडायन आयकोन भाव भयणीनो धा उपदेशांतली ती कॅसेट कंतार जायते फावटी आयकोनी ह्या देवाचो मोक्कर म्हणून ह्या पेलाचो मोक्कर म्हणून आसलो VCD DVD जायते फावटी आयकोनी आनी की आमकां पेलाचो मोक्कर करूंक कस जाता तर निमाणे उडास दवरा सर्गाकेची वाट शेजारच्या भावाच्या घरा मुखल्यान वेता म्हणलें उडास दवरा तुवें आनी हांवें सर्गाक वेची वाट शेजारच्या भावाच्या घरा मुखल्यान वेता खंय देखून आज कितले मारोग आमी बंद केल्यात हेरांक आमच्या थंय येवंक ह्या कितले मारोग आमकां बंद जाल्यात आमी हेरां थंय वचूंक हाका कारण तुजो आनी म्हजो अहंकार स्वार्थ गर्व राग हगे मसोर हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आनी म्हजी खोशी कितें जाय तें करता कशें जाय तशें जियेता म्हणलें चिंताप पूण तें देवाक तें मेसवाना आनी मनशाक खंयच्याय की तें बऱ्याक पडना देखून हें मतीन दवरया आनी सदांच पेल्याच्या मोगान बरेपण आदारलेल्या वरवीं आमकां सरकार एक दायज एक महिमेचो कुरो मुकुट देवान तयार करून दवरला देखून आज जितलें बरेपण आदारूंक जाता तितलें बरेपण आदारूंक आमी पेसाडया आनी देवाचो खंडीत जावन आदार आमकां आसतलो आनी देवाची वर्ती बेसांव आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर पडटली आमेन. मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय मातयेंत जावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खालीच हातांनी आयलो तूं खालीच पाटी वेतलोय खालीच हातांनी आयलो